हरिओम. सगळ्यांक पराभव संवत्सराच्यो शुभेच्छा. आता नवें वर्स सुरू जातकर पयले 9 दीस आसात ताका रामाले नवरात्र म्हणटात. जशें आमी शारदीय नवरात्र करतात देवीचें, तशें हें रामाले नवरात्र. कित्याक 9व्या दिसा श्री रामनवमी येता, रामाचो जन्म जाता. आतां आमी रामाची पुजा ही आदल्या तेंपा वयल्यान गोंयान आसा. पयलीं पासून गोंयान रामनाम, रामाचो जन्म जाता. पूण हालींच आतां पर्तगाळ मठाचे 550 वर्सां खातीर सगळ्या लोकांक आवाहन केलें गेलें की तुमी 550 कोटी श्रीराम जय राम जय जय राम हो तारक मंत्र म्हणात आनी त्या सगळ्यांनी पाळ्ळें आनी तितले कोटी तो जप जालो. त्या खातीर आतां रामाचें नांव आनी रामनाम हें आतां परत खूब फुडें आयलां. आतां आमी पळोवया, गोस्वामी तुलसीदासान 14व्या शतकान रामचरीत मानस नांवाचो व्हड ग्रंथ बरयलो आनी ताणें सांगलां की सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार रामनाम. आनी हें सगळ्यांत सोंपें, सुटसुटीत आनी सगळ्यांक करपाक अशें बरें. आनी हो जप नामजप किंवा नामस्मरण हें सगळ्यांनी कोणेंय करपाक शकता, ताका वेळ काळ लागना. आनी तें कशें बरें हें तो म्हणटा तें आतां आमी आज पळोवया. तो म्हणटा, कलियुगान कल्पतरू भशेन मनाक जाय तसलें फळ जर जाय जाल्यार तुमी रामनाम जप करचो म्हणून, आनी त्या सगळ्या आमच्या दुख्खांतल्यान आमकां मुक्ती जातली म्हणून. पापी सुद्दां रामनाम जप केलो जाल्यार पवित्र जाता म्हणटा तो. आनी मागीर तो म्हणटा 4 युगां आसात, सत्ययूग, त्रेतायूग, द्वापरयूग, कलियूग, आनी 3 लोक आसात, स्वर्गलोक, नरकलोक आनी पृथ्वीलोक. ह्या सगळ्या हातून सगळ्यांत बरें आनी सोंपें सुटसुटीत म्हणल्यार रामनाम. आनी हें जप केल्यार मनीस दुख्खांतल्यान मुक्त जाता. वेद, पुराण आनी सगळे संतूय सांगतात की सगळ्या पुण्याचें फळ म्हणल्यार श्री रामनामाचें प्रेम आसप आनी रामाचो जप करप. गोस्वामी म्हणटा की पयलीं जेन्ना सत्ययूग आशिल्लें तेन्ना ध्यान धारणा करून परमेश्वर प्राप्ती जाताली. मागीर त्रेतायुगान व्हड व्हड यज्ञ करपाक लागले, जशे की पुत्रकामेष्टी यज्ञ, राजसूय यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ. तशें करून लोकांक भगवत प्राप्ती, परमेश्वर प्राप्ती, आनंद प्राप्ती जाताली. ताज्या नंतर द्वापरयूग आयलो तेन्ना लोक भक्ती पुजा करून तांकां मेळपाक लागलें. पूण सगळ्यांत कठीण आसा तें हें कलियूग. आनी कलियुगांतल्यान आमी मनान विचलीत करपाची साधनां खुबूच वाडल्यांत. सो कलियुगान हे सगळे पयलींचे मार्ग चलनात. म्हणून हांगा एकमेव मार्ग म्हणल्यार तो रामनाम, खंयच्याय देवाचें नामस्मरण म्हणटा तो एकूच मार्ग तांणी सांगला. तो म्हणटा कितें, हांगा मनशालें मन कलियुगान एक पापाच्या समुद्रान एक नुस्तें कशें पेंवता म्हणून, इतलें वायट आसा. आनी फक्त रामनाम स्मरण आनी रामनाम जप केलें जाल्यार परमेश्वराची प्राप्ती जाता, आपल्याक मनाक जाय तशें फळ मेळटा म्हणून. आनी तो एक म्हणटा, कालनेमी राक्षसा भशेन हो कलियूग आसा. तो कालनेमी राक्षस आशिल्लो रामायणान, तसो हे कलियूग हो कपटी आसा. आनी आमचें रामनाम जे आमी जप करतात तो आमचो हनुमान कसो कालनेमीक हरयता, तशें हें रामनाम जप म्हणून. आनी एक तो उदाहरण दिता म्हणल्यार रामनाम हें म्हणटा तो नरसिंह भगवान हो आमचो विष्णूचो अवतार. आनी कलियूग म्हणल्यार हिरण्यकशिपू भशेन दैत्य. आनी जप करपी म्हणल्यार हो भक्त प्रल्हाद म्हणून. सो जप करपी हाजी राखण ह्या दैत्या पासून, ह्या कलियुगा पासून करता कोण काय म्हणल्यार रामनाम. तो आमचो नरसिंह भगवान आसा. आनी हें जपयज्ञ हें हाका भगवान श्रीकृष्णानूय बी भगवद्गीतेन म्हत्व दिलां. कित्याक 10व्या अध्यायान सगळे जेन्ना विभुती जेन्ना भगवानान सांगल्या, तातूंत भितर यज्ञानाम जपयज्ञोस्मी म्हणला. म्हणल्यार सगळ्या यज्ञान सगळ्यांत बरो आपल्या आवडीचो यज्ञ म्हणल्यार तो जपयज्ञ अशें भगवानानूय सांगलां भगवद्गीतेन. आनी हो करपाक सोंपो, केन्नाय खंयच्याय वेळार करपाक शकता. हाका वेगळीं भायलीं साधनां कांय लागना. म्हणून परत एकदां आमी म्हणुया, श्रीराम जय राम जय जय राम, जय श्रीराम.